नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुरेश कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत मंडपमांत आयोजीत स्टार्टअप महाकुंभात आयज उलोवप करतले. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पावण्यार 17 राज्यां आनी 4 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 102 सुवातां खातीर आयज अधिसुचोवणी जारी. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 2 दिसांच्या भूतानच्या भोंवडेर वतले. लोकपालान पयशे घेवन प्रस्न विचारपाच्या प्रकरणात टीएमसीची आदली खासदार महुआ मोइत्रा आड सीबीआयक चवकशी करपाचे आदेश दिल्यात. खेळांत स्विस ओपन बॅडमिंटनांत भारताची गायत्री गोपीचंद आनी ट्रिशा जॉली हांची जोडी उपांत्यपूर्व फेरयेत सुवात मेळयली. भारतीय बॅडमिंटन खेळगडो लक्ष्य सेन दादल्यांच्या एकोडी गटात संवसारीक क्रमवारीत 13व्या सुवातेर पावलो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज भारत मंडपमांत स्टार्टअप महाकुंभात उलोवप करतले. हो एक असो मंच आसा जो स्टार्टअप नवनिर्माण करपी आनी उदेंत्या उद्योजकांच्या संवसारांतल्या भागधारकांक एकठांय हाडटा अशें सोशल मिडिया पोस्टार प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. फाटल्या कांय वर्सांत स्टार्टअप संवसारांत भारताची उदरगत अद्भुत जाल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. सोमारा सुरू जाल्ल्या 3 दिसांच्या कार्यावळींत AI, B2B, एग्रीटेक, डीप टेक, क्लायमेट टेक, गेमिंग, स्पोर्ट्स, फिनटेक, इन्क्युबेटर आनी एक्सिलरेटर हांचे मंडप सयत क्षेत्र केंद्रीत दालनां आसा. स्टार्टअपाक व्हेंचर कॅपिटलिस्ट, गुंतवणूकदार आनी संभाव्य वेवसायीक भागीदारां सयत आविश्कारकांच्या स्पेक्ट्रमा कडेन जोडपाचो स्टार्टअप कार्यावळीचो हेत आसा. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पावण्या खातीर आयज अधिसुचोवणी जारी जातली. ह्या पावण्यात 17 राज्यां आनी 4 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 102 लोकसभा मतदारसंघांनी वेंचणूक जातली. हातूंत तामिळनाडूंतले 39 मतदारसंघ, राजस्थान 12 मतदारसंघ, उत्तर प्रदेश 8 मतदारसंघ, मध्य प्रदेश 6 मतदारसंघ, उत्तराखंड, आसाम आनी महाराष्ट्रांत दरेकी 5 मतदारसंघ, बिहारात 4 मतदारसंघ, अस्तंत बंगाल 3 मतदारसंघ, अरुणाचल प्रदेश, मणिपूर आनी मेघालयात दरेकी 2 मतदारसंघ, छत्तीसगड, मिझोराम, नागालँड, सिक्कीम, त्रिपुरा, अंदमान निकोबार जुंवे, जम्मू काश्मीर आनी लक्षद्वीप जुंवेचो दरेकी मतदारसंघ आस्पावता. ह्या म्हयन्याचे 27 मेरेन उमेदवारी अर्ज दाखल करूं येतात. फुडल्या म्हयन्याच्या 19 तारखेक मतदान जातले जाल्यार 4 जून दिसा मतमेजणी जातली. 4 राज्यांतली विधानसभा वेंचणूक आनी लोकसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर भारतीय वेंचणूक आयोगान टपाल मतपत्रिका वरवीं मतदानाची सुविधा दिवपाच्या हेतान उल्लेख केल्ल्या मतदार वर्गाक गरजेच्या सेवांचेर काम करपी व्यक्तींच्या वर्गात गैरहजर मतदार म्हूण अधिसुचोवणी जारी केल्या. हे वळेरेंत मेट्रो, रेल्वे, BSNL, वीज आनी भलायकी खातें, उजो पालोवपी सेवा, टपाल सेवा, विमानन, आपत्ती वेवस्थापन, दूरदर्शन आनी आकाशवाणीचे कर्मचारी आनी हेरां सयत मतदाना दिसा कव्हरेज करपा खातीर आयोगान अधिकृत केल्ल्या माध्यम व्यक्तींचो आस्पाव आसा. लोकप्रतिनिधित्व कायदो 1951 च्या तरतुदी प्रमाण आनी ह्या प्रकरणाचेर योग्य विचार केल्या उपरांत कामार आशिल्ल्याचेर टपाल मतपत्रिका वरवीं मतदान करपाची अधिसुचोवणी व्यक्ती वर्ग म्हणून गरजेच्या सेवांनी काम करपी व्यक्तीक दिल्या अशें आयोगान सांगलां. सार्वत्रिक लोकसभा वेंचणुकां सयत आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, ओडिशा आनी सिक्कीम ह्या राज्यांत विधानसभा वेंचणुको आनी 13 राज्यांतल्या 26 विधानसभा मतदारसंघांनी पोटवेंचणुको जातल्यो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन भूतानाक 2 दिसांची राज्य भेट दितले. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री भूतानचे राजा जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचूक आनी भूतानचे चवथो राजा जिग्मे सिंगे वांगचूक हांची भेट घेतले. तशेंच भूतानचो संपदस्त शेरिंग तोगबे हांचे कडेन उलोवणी करतले. भारत आनी भूतान हांचे मदीं नेमान उच्च पावंड्यार आदान प्रदान करपाची परंपरा आनी सरकारान आपल्या शेजार पयली धोरणाचेर भर दिल्ल्या प्रमाण ही भेट आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. भारत आनी भूतान हांचे मजगतीं एक आगळीच आनी टिकपी भागीदारी आसा जी परस्पर विश्वास, समजूत आनी सद्भावनेत रुजल्या अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. दोनूय देशां मजगतीं आशिल्ले आध्यात्मीक दायज आनी लोकां कडेन उबदार संबंद भारत भूतान संबंदांत खोलाय आनी जिवंतताय जोडटात. हे भेटी वरवीं दोनूय वटांनी द्विपक्षीय आनी प्रादेशीक हित संबंदीत गजालींचेर विचार विनिमय करपाची संद मेळटली आनी दोनूय देशांतल्या लोकांच्या फायद्या खातीर आदर्श भागीदारी वाडोवपाचे आनी खोल करपाचे मार्ग विचारांत घेवपाची संद मेळटली अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. लोकपालान पैसे घेवन प्रश्न विचारपाच्या प्रकरणात टीएमसीची आदली खासदार मोहा मोइत्रा आड सीबीआय चौकशी करपाचे आदेश दिल्यात. मोइत्रा आड नोंदीत फावो ते प्रथमदर्शनी पुरावे आसात, ताका लागून पुराय चौकशी करपाक जाय अशें लोकपालान म्हणलां. भाजपा लोकसभा वांगडी निशिकांत दुबे हांच्या कागाळीचे निर्णय घेतना हो निर्देश आयला. मोइत्रान दुबयच्या वेवसायीक दर्शन हिरानंदानी हांचे कडल्यान रोख आनी भेटवस्तू घेवन ते बदला लोकसभेत प्रश्न विचारले असो आरोप भाजपा खासदारांनी केलो. मोइत्राचेर केल्ल्या आरोपांची 6 म्हयन्यां भितर पुराय चौकशी करपाचो आनी दर म्हयन्याक चौकशेचो वेळार नियाळ दिवपाचो निर्देश लोकपालान सीबीआयक दिला. निती समितीच्या शिफारसी प्रमाण फाटल्या वर्सा डिसेंबरांत मोहा मोइत्राक लोकसभेंतल्यान काडिल्ली. गोंयांत लोकसभेच्या 2 सुवातीं खातीर 7 मेक मतदान जातले. उत्तर गोंयांतले 5,77,077 उमेदवार आपलो खासदार वेंचतले. जिल्ल्यांत 863 मतदान केंद्रां उबारल्यात आनी जिल्लो प्रशासनान पुराय तयारी केल्या अशी माहिती जिल्लो अधिकारी डॉ. स्नेहा गित्ते हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या वेळार पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हजर आशिल्ले. लोकसभा वेंचणुके खातीर उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघातली वेंचणूक तयारी विशीं माहिती दितना केंद्रीय आनी राज्य मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी लोकसभा वेंचणुकेची कार्यावळ जाहीर केल्या अशें स्नेहा गित्ते हांणी सांगलें. ते प्रमाण 12 ते 19 एप्रील अर्ज सादरीकरण, 22 एप्रील अर्ज फाटीं घेवपाक आनी मतदान 7 मेक जातले. निकाल 4 जूनाक जातलो. दक्षिण गोंयांत 112 जाल्यार उत्तर गोंयांत 115 विभागीय अधिकाऱ्यांची नियुक्ती केल्या. दक्षिण गोंयांत 37 आनी उत्तर गोंयांत 16 तपासणी पंगड राज्यांतले म्हत्वाचे रस्ते जंक्शन हांगा कार्यरत आसतले अशें कौशल हांणी सांगलां. सोरो तस्करी आनी हेर गैरप्रकार टाळपाक शिमेर 24 वरां पुलीस आसतले. CCTV कॅमेरे लायल्यात. कसलोय गैरप्रकार दिसल्यार 222538 वा 9699793464 ह्या क्रमांकाचेर संपर्क करूं येता अशें तांणी सांगलां. मतदान केंद्रा भायर सावळे खातीर सोय, पिवपाच्या उदकाची सोय, शौचालय आनी दिव्यांगां खातीर रॅम्प आसतले. 20 मतदान केंद्रां गुलाबी आसतलीं तर 5 मतदान केंद्रां दिव्यांगांक आसतलीं अशी माहिती तांणी दिल्या. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी अश्विन चंद्रू हांणी दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांचे वांगडा पत्रकार परिशद घेवन लोकसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर आचारसंहिता लागू जाल्ल्यान 50,000 परस चड रक्कम घेवन भोंवपाक मनाई आसा अशें सांगलें. रक्कम चड आसत जाल्यार ते विशीं ती कागदपत्रां आसची पडटलीं, नाजाल्यार रक्कम जप्त जातली. हे करपाक 25 फ्लायंग स्क्वॉड नेमल्यात. बँकांनी दुबावीत वेव्हाराची माहिती बेगोबेग दिवची अशें तांणी आवाहन केलां. दक्षिण गोंयांत 5,95,070 मतदारां पैकी 2,88,243 दादले जाल्यार 3,06,818 बायलां मतदार आसात. खेळांत स्विस ओपन बॅडमिंटनात काल राती स्वित्झर्लंडाच्या बाझेल शारांत जाल्ल्या जॅकब शॉल अरिनाचेर जाल्ल्या बायलांच्या दोट्टी गटाच्या खेळांत भारताची गायत्री गोपीचंद आनी ट्रिशा जॉली हांणी कॅरी जू आनी एनी जू ह्या अमेरिकन जोडयेचेर 21-15, 21-12 अशें जैत मेळोवन उपांत्यपूर्व फेरयेंत प्रवेश केलो. आयज लक्ष्य सेन, PV सिंधू, किदंबी श्रीकांत, किरण जॉर्ज, प्रियांशू रजावत आनी हेर खेळगडे BWF सुपर 300 सर्तींत आपली मोहीम सुरू करतले. मजगतीं फ्रेंच ओपन आनी प्रतिश्ठीत ऑल इंग्लंड ओपनांत ताणें केल्ल्या प्रभावी खेळा उपरांत लक्ष्य सेन दादल्यांच्या एकोड्या क्रमवारींत 5 सुवाती चडून संवसारीक 13वे सुवातेर पावला. हाचे वरवीं 2024 वर्सा पॅरीस ऑलिंपिक सर्तींत आपली सुवात लक्ष्य सेनान घटमूट केल्या. खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत मंडपमांत आयोजीत स्टार्टअप महाकुंभांत आयज उलोवप करतले. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पावण्यार 17 राज्यां आनी 4 केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 102 सुवातां खातीर आयज अधिसुचोवणी जारी जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 2 दिसांच्या भुतानच्या भोंवडेर वतले. लोकपालान पयशे घेवन प्रश्न विचारपाच्या प्रकरणात टीएमसीचे आदली खासदार मोहा मोइत्रा आड सीबीआय चौकशी करपाचे आदेश दिल्यात. खेळांत स्विस ओपन बॅडमिंटनात भारताची गायत्री गोपीचंद आनी ट्रिशा जॉली हांणी उपांत्यपूर्व फेरयेंत सुवात मेळयली आनी भारतीय बॅडमिंटन खेळगडो लक्ष्य सेन दादल्यांच्या एकोडी गटांत संवसारीक क्रमवारींत 13 सुवातेर पावलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.